नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. राज्यांतल्यो सहकारी संस्था एकाच पाक्या हाडून सिंगल ॲप पोर्टल लिंकावरवीं गोंय राज्य सहकारी संस्थे कडेन संलग्न करून संस्थांचो वेव्हार सामको पारदर्शक करतले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. फाटल्या 4 वर्सांत रस्त्यार भीक मागपी 75 ल्हान भुरग्यांची सुटका केल्या आनी तांकां अपना घरांत धाडल्यात. कांय जाणांक तांच्या मूळ गांवांत धाडल्यात अशी माहिती बायल आनी भुरगीं उदरगत खात्यान दिल्या. मुस्लीम भावांची ईद उल फित्र परब आयज राज्यांत उर्बे उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयली. ते निमतान राज्यपाल आनी मुखेलमंत्र्यांनी गोंयकार भावांक परबीं भेटयल्या. गोरवां सांबाळ आनी चिकित्सा सेवा संचालनालया वतीन केंद्र सरकाराच्या राष्ट्रीय पशुरोग नियंत्रण कार्यावळी खाला फाल्यां सावन राज्यांत गोरवांच्या पावलांक आनी तोंडाक जावपी रोगां आड लसीकरण कार्यावळीची अंमलबजावणी करतले. आनी हवामान खात्यान आयज सावन 3 एप्रील मेरेन पावसा खातीरचो येलो अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. राज्यांतल्यो सहकारी संस्था एकाच पाक्या खाला हाडून सिंगल ॲप पोर्टल लिंका वरवीं गोंय राज्य सहकारी संस्थे कडेन संलग्न करून संस्थांचो वेव्हार सामको पारदर्शक करतले. तशेंच रिणांचो परतावो फावो ते पद्दतीन जावचो हे खातीरय खाशेलें लक्ष दितले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. नावेलेच्या 70 मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव्ह सोसायटीच्या 14व्या फांट्याचे उक्तावण सुवाळ्यांत मुखेलमंत्री उलयताले. विजन दवरून काम करतना सहकाराच्या माध्यमांतल्यान समूह शेतीचो प्रयोग सुरू करपा खातीर स्टार्टअपच्या लोकांक वांगडा घेवन वेगवेगळ्या वेवसायांत योगदान दीत सहकार माध्यमांत समृद्धी हाडची अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी केलां. मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकीं 70 मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव्ह सोसायटीच्या नावेली फांट्याचें उक्तावण जालें. फाटल्या 4 वर्सांत रस्त्यार भीक मागपी 75 ल्हान भुरग्यांची सुटका केल्या आनी तांकां अपना घरांत धाडल्यात. कांय जाणांक दुसऱ्या राज्यांत तांचे मूळ गांवांत धाडून तांचे कुटुंबाच्या ताब्यांत दिल्यात. 2024 वर्सांत सगळ्यांत चड 40 भुरग्यांची सोडवणूक केल्या अशी माहिती बायलां आनी भुरगीं उदरगत खात्यान दिल्या. विधानसभेच्या पटलार लेखी जाप दितना बायल आनी भुरगीं उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ही माहिती दिली. राज्यांतल्या विंगड भीक मागपाचे सुवातेर उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या जिल्लो भुरगीं संरक्षण युनिटान भुरगीं कल्याण समिती, भुरगीं हक्काचे संरक्षणा खातीर गोंय राज्य आयोग आनी पुलिसांच्या मजतीन खुबश्या जोड मोहिमो हातांत घेतल्यात. भुरगीं हेल्पलायन ही सरकारांत विलीन करून हे 24 वरां हेल्पलायनीचेर भुरगीं भीक मागपाची प्रकरणां नोंद जातात आनी कर्मचारी रोखडीच ताची दखल घेतात. भुरग्यांची सोडवणूक जाले उपरांत तांची भलायकी आनी सुरक्षा निश्चित करपा खातीर भुरग्यांची जिल्लो इस्पितळांत वैजकी चांचणी जाता. भुरगीं कल्याण समितीच्या आदेशा उपरांत तांकां अपना घरांत धाडटात. कांय प्रकरणांत भुरग्यांक तांचे मूळ गांवांत धाडटात आनी गरज पडल्यार तांकां आपल्या कुटुंबा बरोबर परत मेळोवन दितात. भुरग्यांक तांचे मूळ गांवांत धाडले उपरांत तांचे पुनर्वसन आनी जिण्णोदार जावचो म्हूण भुरगीं कल्याण समिती हें प्रकरण त्या भुरग्यांच्या मूळ गांवच्या संबंदीत भुरगीं कल्याण समिती कडेन धाडटा. मुस्लीम भावांची ईद उल फित्र परब आयज उर्बे उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयतात. गोंयचे राज्यपाल P.S. श्रीधरन पिल्लय आनी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक खास करून मुस्लीम भावांक ईद उल फित्राचे परबे निमतान शुभ प्रसंगार परबीं आनी शुभकामना भेटयल्यात. रमजान हो वायट विचार, उतरां आनी कृती सावन पयस रावपाचो म्हयनो आसा. मोहम्मद पैगंबरान मोग, शांतिकाय, भावपण आनी दया ह्या ईश्वरीय मुल्यांची आमकां शिकवण दिली. ईद उल फित्र सण दर एकल्याचे जिणेंत खुशालकाय, मोग आनी शांतिकाय घेवन येवं अशें राज्यपालांनी आपले संदेशांत म्हळां. मजगतीं मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मुस्लीम समाजांतल्या भावांक ईद उल फित्राची परबीं भेटयली. ईद उल फित्राच्या शुभप्रसंगार आमी सगळ्यांनी सलोखो राखून मानवी मुल्यांचो आदर करुया आनी राज्याच्या विकासा खातीर काम करुया अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. मजगतीं ईद उल फित्रची परब आयज मडगांवां उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयली. ह्या निमतान मालभाट मडगांवच्या जामिया मशिदींत सकाळीं मुखेल प्रार्थना जाल्यो. उपरांत भाविकांनी एकामेकांक ईदाची परबीं भेटयली. ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले गोंय राज्य हज समितीचे अध्यक्ष उर्फान मुल्ला हांणी गोंय हें आदी सावन धार्मीक एकचाराची बरी देख आसून गोंयांत कितलींशींच वर्सां मुस्लीम भाव गुण्या गोविंदान रावतात अशी प्रतिक्रिया प्रगटायली. ईदाची ही परब सगळे समाजाक एकठांय हाडपी आसून संवसाराक शांती आनी एकचार हाचो संदेश दिवपी ही परब आसा अशेंय तांणी मुखार सांगलें.
ईद उल फित्र मनीसकुळयेक देवाची भक्ती आनी मनशाची सेवा करपाची प्रेरणा शक्त दिता अशें सांगून ईद उल फित्रा निमतान जमात ए इस्लामी हिंदाचे प्रदेशाध्यक्ष आसिफ हुसैन हांणी सगळ्या गोंयकार भावा भयणांक ईद उल फित्राची परबी भेटयल्या. रमजानाचो संदेश हो देव आनी मनीसकुळयेच्या एकचाराचें प्रतीक आसा आनी मनीसकुळयेक शांततायपूर्ण आनी सुसंवादी कल्याणकारी समाजा खातीर यत्न करपाचें आपोवणें दिता अशें आसिफ हुसैन हांणी आपल्या संदेशांत म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. गोरवां सांबाळ आनी चिकित्सा सेवा संचालनालया वतीन केंद्र सरकाराच्या राष्ट्रीय पशुरोग नियंत्रण कार्यावळी खाला फाल्यां सावन म्हळ्यार 1 एप्रील 2025 सावन राज्यांत गोरवांच्या पावलांक आनी तोंडाक जावपी रोगां आड लसीकरण कार्यावळीची अंमलबजावणी करतले. ही कार्यावळ 30 दीस चलतली. हेडगी जनावरां सयत सगळ्या गोरवांक आनी म्हशींक वासीन दिवपाचो यत्न आसतलो. जनावरांची रोग प्रतिकार शक्त तपासपा खातीर भारत सरकारान दिल्ल्या यादी प्रमाण वेंचीक गांवांतल्यान वासीन दिवचे पयलीं आनी वासीन दिले उपरांत जनावरांचो सेरा नमुना घेतले. तशेंच वासीन दिल्ल्या जनावरांची वळख आनी म्हायती दवरपा खातीर तांच्या कानाक टॅग लायतले. गोरवांच्या पावलांक आनी तोंडाक जावपी हो रोग संसर्गीक आसून ह्या रोगाक लागून दूद उत्पादनांत लुकसाण जाता. दूद शेतकारांनी आपल्या जनावरांक वासीन दिवपा खातीर खात्याच्या कर्मचाऱ्यांक सहकार्य करपाची विनंती केल्या. हवामान खात्यान आयज सावन 3 एप्रील मेरेन पावसा खातीर येलो अलर्ट जारी केला. हवामानात जाल्ल्या बदलाक लागून फुडले 4 दीस पावस पडपाची शक्यताय आसा. काल आयतारा अदीं दमट हवामान जातालें. मार्चांत आदींच तापमान वाडीक लागून उबाळ जाला. हाका लागून 20 मार्च मेरेन तापमान वाडीचो येलो अलर्ट आशिल्लो. मात अचकीत हवामानान बदल जालो आनी 25 मार्चाक चडशा वाठारांनी पावस शिरशिरलो. ते उपरांत पावसाचो येलो अलर्ट सुरू जाल्लो. आयज सोमाराक वराक 30 ते 40 किलोमीटर गतीन खुबश्या वाठारांनी वारो मारपाची शक्यताय आसा. काल मुरगांवां सगळ्यांत चड 33.4°C तापमानाची नोंद जाली जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26.3°C आशिल्लें. ओदिशा ते कॅमरून मेरेनचो उण्या दाबाचो पट्टो आतां छत्तीसगड, तमिळनाडू सयत महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांत पावला. हाका लागून पावसाची दाट शक्यताय आसा. आतां मेरेन 1 मार्च उपरांतचो आडवेळो पावस 5.9 मिलीमीटर जाला. गोंय सरकाराच्या नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्या वतीन राज्य पावंड्या वयली एड फिल्मां आनी रील तयार करपाची सर्त जाहीर केल्या. एड फिल्मां आनी रील मेकिंगाक गिरायक म्हळ्यार हक्क आनी जापसालदारकी असो हे सर्तीचो विशय आसा. गोंय मनोरंजन सोसायटी ही सर्त चालीक लायता. सर्ती खातीर नोंदणी अर्ज सादर करपाची निमणी तारीख 14 एप्रील 2025 आसा आनी चित्रपट सादर करपाची निमणी तारीख 5 मे 2025 आसा. गोंय मनरिजवण सोसायटीचे कचेरींत सकाळीं 10 ते सांजवेळा 5 वरां मेरेन अर्ज सादर करपाक मेळटले. सर्तीच्या अदीक म्हायती खातीर गोंय मनरिजवण संस्थेच्या esg.co.in संकेतथळाचेर भेट दिवची अशें गोंय मनरिजवण सोसायटीच्या मुखेल कार्यकारी अधिकाऱ्यांनी कळीत केलां. गोंयचे प्रतिभावान न्यायाधीश म्हूण नामना मेळिल्ले मुंबय उच्च न्यायालयाचे निवृत्त न्यायाधीश एवरीक सांतांद सिल्व हांचे कुडीचेर आयज मडगांवां निमणे संस्कार जाले. 28 मार्च ह्या दिसा तांकां दुखेस्त मरण आयिल्लें. मरणा वेळार तांची पिराय 92 वर्सांची आशिल्ली. आयज बड्डे मडगांव हांगाच्या तांच्या घरा कडल्यान तांची निमणी यात्रा भायर सरली. उपरांत मडगांवच्या होली स्पिरीट इगर्जेंत निमणी प्रार्थना जाली. उपरांत मडगांवच्या शिमितरींत तांची कूड माथयेक लायली. ह्या वेळार वेगवेगळ्या स्तरावयले मानेस्त हाजीर आशिल्ले. 10 मे 1933 दिसा गोंयांत पुर्तुगेज राजवटींत सिल्वाचो जल्म मडगांवां जाल्लो. पुर्तुगालांतल्या नामनेच्या कोयंब्रा विद्यापिठांतल्यान तांणी कायद्याची पदवी मेळयल्ली. 1957 वर्सा पोर्तुगीज राजवटींत फोंडेचे खाशेले न्यायदंडाधिकारी म्हणून तांची नेमणूक जाल्ली. गोंयचे सुटके उपरांत ताची पयल्या दर्ज्याचो न्यायीक दंडाधिकारी म्हणून नेमणूक जाली. ते उपरांत ते एक पावंडो वयर चडत मुंबय उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश जावपा मेरेन पावली मारली. एक निपक्षपाती आनी न्यायाच्या चौकटींतल्यान सगळ्यांक न्याय दिवपी न्यायाधीश म्हूण तांणी आपली प्रतिमा तयार केल्ली. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. राज्यांतल्यो सहकारी संस्था एकाच पाक्या खाला हाडून सिंगल ॲप पोर्टल लिंका वरवीं गोंय राज्य सहकारी संस्थे कडेन संलग्न करून संस्थांचो वेव्हार सामको पारदर्शक करतले अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. फाटल्या 4 वर्सांत रस्त्यार भीक मागपी 75 ल्हान भुरग्यांची सुटका केल्या आनी तांकां अपना घरांत धाडल्यात. कांय जाणांक तांच्या मूळ गांवांत धाडल्यात अशी माहिती
बायलां आनी भुरगीं उदरगत खात्यान दिल्या. मुस्लीम भावांची ईद उल फित्र परब आयज राज्यांत उर्बे उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयली. गोरवां सांबाळ आनी चिकित्सा सेवा संचालनालया वतीन केंद्र सरकाराच्या राष्ट्रीय पशुरोग नियंत्रण कार्यावळी खाला फाल्यां सावन राज्यांत गोरवांच्या पावलांक आनी तोंडाक जावपी रोगां आड लसीकरण कार्यावळीची अंमलबजावणी करतले. आनी हवामान खात्यान आयज सावन 3 एप्रील मेरेन पावसा खातीरचो येलो अलर्ट जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.